महिला ज्यो आसात 3 कोटीपेक्षा जास्त हे लखपती दिदी जाल्ले आसात. गोंया भितर सुद्दां 3,500 लखपती दिदी हे गोंयांनी जाले. सुकन्या समृद्धी योजना चलयेचें आयुश्य हे सुरक्षीत उरचें आनी म्हणून तिका इन्शुअर्ड करप आनी त्यामुळे त्या माध्यमांतल्यान 4.5 लाख कोटी हे महिला त्या सुकन्या समृद्धी योजनेच्या माध्यमांतल्यान तांकां इन्शुअर्ड केल्ले आसा. आमच्या देशा भितर आर्मी, नेव्ही, एअरफोर्स हांच्या भितर केवळ 3,000 ऑफिसर्स आशिल्ले. आज आमचो महिला भगिनी सण 11,000 ह्या देशांतल्या ह्या आमच्या आर्मी सेक्टर जे आसा ताचे भितर काम करतात. प्रायम मिनिस्टर सूर्यघर मुफ्त बिजली योजना म्हणजे लायटीचें बिल वाडटा आनी त्यामुळे तांकां फ्री ऑफ कमीत कमी सबसिडी दिवन तांकां सोलर सिस्टम करपाचें काम आनी ताचो सादारण 1 कोटी लोकांच्या घरां बसयल्लें आसा. आनी त्यामुळे गरीब मनशाक वयर काडपाचें काम वेगवेगळ्या स्किमीच्या माध्यमांतल्यान त्या सरकारान केलें. त्यामुळे दुसरो विकास आमचे सरकार वेगवेगळ्या टप्प्याचेर जें काम करता ताचे भितर विकास सगळ्या भितर 2014 ते 2026 जर आमी पळयलें 12 वर्सां, ह्या 12 वर्सांच्या कालावधी भितर सरकार हे केवळ 2 दीस काम करता अशें न्ही. सरकाराचे 24 तास काम, 7 दीस आनी 12 म्हयने कंटिन्यू काम. आनी त्यामुळे ह्या सरकारान एखादी येवजण जी हाडली, एखादी स्कीम जर हाडली जाल्यार ती पेपरान उरली ना. पयलींच्या सरकारान ती पेपरान दवरता, भायरच सरत आसली. जी स्किमीचे प्लॅन केले ते लोकां पर्यंत पावयले. फावंडेशन जर घातलो आसत जाल्यार तेचें इनॅग्युरेशन ह्याच टर्मान करपाचें काम केलें. आनी त्यामुळे एक बऱ्या तरेचो विकास गेल्या 2014 ते 2026 12 वर्सांच्या कालावधी भितर आमी संपूर्ण देशभर पळयतात. आनी त्यामुळे हे सगळें करता आसतना आमी हे पळयलें की सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास आनी सबका प्रयास सगळ्या जाती धर्माच्या लोकांक बरोबर घेवन वचपाचें काम आमचें सरकार, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीचें जे सरकार आसा हें करत आसा. आनी आमी जर सादारण पळयलें की प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी आशिल्ले 2000 तेन्ना ते 1999 प्रधानमंत्री जाले. 2000 तेंच्यांनी पयल्या वेळाचेर ह्या देशा भितर एक प्रायम मिनिस्टर ग्रामीण सडक योजना ही हाडली. म्हणजे ग्रामीण भागा भितर रस्ते जर जावपाक जाय जाल्यार ही योजना तांच्यांनी इम्प्लिमेंट केली. आनी ताचो परिणाम जर आज आमी पळयलो आसत जाल्यार सादारण एक 8 लाख किलोमिटरचे रोड आज ह्या संपूर्ण काळात 2000 पासून जाले. आनी तातूंतल्यान जर आमी पळयलें कारण 2004 आमचें सरकार पडलें, काँग्रेस सरकार आयलें. पण 2014 पासून आतां पर्यंत म्हणजे टोटल 8 लाख जे रस्ते किलोमिटर रस्ते जाले तातूंतले 4 लाख किलोमिटर रस्ते हे केवळ आमच्या ह्या 12 वर्सांच्या कालावधीन जाले. म्हणजे टोटल 8 लाखा भितर 50% जे आसा हें संपूर्ण 2000 पासून 2014 पर्यंत आनी उरलेली 12 वर्सां हे 50% रस्ते ह्या वेळाचेर जावपाक शकता. आनी आज ताचो परिणाम कितें? प्रत्येक गांवा भितर रस्ते जाले. एक वेळ आज ती सुविधा उपलब्ध जाली आनी ताका एखाद्याक एमर्जन्सी जर हॉस्पिटलान वचूं जाय जाल्यार ताका मेळना. एखाद्या भुरग्याक शाळेन वचूं जाय जाल्यार त्या शाळेंत त्या रस्त्या वयल्यान ते वचूं शकता. ह्या शहरांतल्यान दुसऱ्या गांवा पर्यंत इजिली बेगीन पावपाक शकतात. आनी त्यामुळे आज आमी पळयतात की आमी एक वेळ हांगाल्यान जर पुण्या वचूं जाय आमकां 14-15 तास लागतले. आज आमी 7 ते 8 तासांनी पावपाक शकतात बिकॉज ऑफ रस्ते. आनी त्यामुळे रस्त्यांचें जाळें जें आसा हें विणपाचें काम आमच्या सरकारान केल्लें आसा आनी किसानांक ताचो फायदो जालो. एखादें पीक जर तेणी गांवांत काडलें तर ताचो व्हॅल्यू जर व्हडल्या शहरांत चड मेळटा जाल्यार बिकॉज ऑफ दीस रोड तो आपलें तें पीक जें आसा पिकयलें जें कितें आसा तें तो शहरान वचून विकपाक शकता. त्याचो फायदो शेतकऱ्याक सुद्दां जाल्लो आसा. आनी म्हणून आज आमी जर पळयलें जाल्यार 2014 पर्यंत ह्या देशा भितर 91,287 किलोमिटरचे रस्ते आसा. आनी आज जर आमी 2026चो जर विचार केलो म्हणजे गेल्या 12 वर्साचो जाल्यार आज देशा भितर 1,46,000 किलोमिटर रस्ते जाले. पयलीं आसले 91,000, आतां जाले 1,46,000 किलोमिटर रस्ते हायवे तयार जाले. हायवे रस्ते इन द सेन्स हायवे बाकीचे रस्ते आसात पण नॅशनल हायवे जे आसात जे आमी एक शहरांतल्यान दुसऱ्या शहराक कनेक्ट करतात अशे हायवे ह्या देशा भितर कनेक्ट जाले. आनी पयली एवरेज जी आशिल्ली रस्ते करपाची अप टू 2040 पर्यंत दिसाक सादारण 11.6 किलोमिटर रस्ते करताले एवरेज देशभरांत. आयज तेजी स्पीड जी आसा ती डबल न्ही ट्रिपल आर पावली 34 किलोमिटर पर डे जाता. 34 किलोमिटर पर डे एवरेज आज नॅशनल हायवेची तयारी जावपाक लागली. बाकी बारीक बारीक गांवांतल्या रस्त्याची वेगळी दीज ऑल नॅशनल हायवे. रेल्वेचो आमी जर विचार केलो जाल्यार एक वेळ आसतालो की जापान इज वन ऑफ द टॉप मोस्ट रेल्वे म्हणटाले. पण आज इलेक्ट्रिफिकेशन रेल्वेचें जर पळयलें आसत जाल्यार 100% इलेक्ट्रिफायड रेल्वे ही स्वित्झर्लंडाक आसा. आनी सेकंड नंबर जर रेल्वेचे
जाल्यार आमच्या देशा भितर आसा. आमच्या देशा भितर 99.6% इलेक्ट्रिफिकेशन आज रेल्वेचे पूर्ण जाल्लें आसा. म्हणजे येणाऱ्या वर्सा भितर आमी सुद्दां स्वित्झर्लंडा पासून फुडें वचपाक शकता. आज रेल्वे स्टेशनां पयलींची आनी आतांची जर पळयली, पयलींची रेल्वे स्टेशनां पळयली जाल्यार ते टॉयलेटान वचपाकूय बरें दिसनासलें. आनी त्या रेल्वे स्टेशनार डिले जर जाली रेल्वेक जाल्यार बसपाक सुविधा नासली. आज रेल्वे स्टेशनाचेर एअरपोर्टा भशेन बऱ्या तरेचे लॉन्जा जाल्ले आसा VIP. आनी हांगा रिस्ट्रिक्शनान बारीक मनीस सुद्दां बसूं शकता 50 रुपया दिवन. एअरपोर्टाच्या लॉन्जान केवळ VIP कॅटेगरी वता, हांगा तशें ना. आनी त्यामुळे ते सुविधा थंय उपलब्ध जाल्यो आनी त्यामुळे 1337 रेल्वे स्टेशनां ही अमृत भारत स्टेशन म्हणून जी स्कीम काडली सरकारान, त्या स्किमीच्या माध्यमांतल्यान रेल्वे स्टेशनां चकचकीत जाली. म्हणजे पयलींचे एअरपोर्ट जे आसले त्याच्या बऱ्या तरेच्यान रेल्वे जाल्ली आसा. हो बदल इंटरनॅशनल लेवलची. म्हणजे म्हाका याद जाता आमी न्यूझीलंडाक गेले आनी न्यूझीलंडच्यान दुसऱ्या शहरान वचपाक रेल्वेन बशिल्ले. स्किनीक ब्युटी रेल्वे म्हणटाले. आज ती रेल्वे कंपेर केली जाल्यार वंदे भारत इज वन ऑफ द बेस्ट रेल्वे. म्हणजे तुका जाय तसो तूं रोटेट जा, जाय तसो न्हेंच्यात पळय. आनी खावपाक इतलें दितात की तूं त्या स्टेशनार पावता पूण खावन सोंपना. आनी त्यामुळे इंटरनॅशनल लेवलची रेल्वे ह्या देशा भितर नरेंद्र मोदींच्या नेतृत्वाची रेल्वे ह्या देशा भितर परिवर्तन घडोवपाक शकली. आनी 164 वंदे भारत आज आमच्या देशभर आसात. आमच्या गोंयांतूय चलतात. मुंबय हांगाल्यान वता, मँगलोर वता, पयर बँगलोर सुरू जाली. आनी त्यामुळे ह्या हातूंतल्यान जर पळयलें जाल्यार सुरक्षीत प्रवास भंय दिसना, सेफ प्रवास भंय ना. पयलीं सगळ्यात रेल्वेन चडटकच भंय दिसतालो की पयलीं लोकांक घेवन भोंवताले, म्हणजे चोरी जायत काय म्हणून. आज तो ना. आज प्रत्येकाच्या भितर एक सुविधा निर्माण जाल्या, सेक्युरिटी निर्माण जाली आसा आनी क्वॉलिटी ऑफ फूड आनी क्वॉलिटी प्रवास हो ह्या हातूंतल्यान जावपाक शकलो. आनी एअरपोर्टाचो विचार आमी जर केलो त्या देशा भितर 2014 पर्यंत ह्या देशा भितर केवळ 74 एअरपोर्ट आसले. ओवरऑल टोटल 74 एअरपोर्ट ऑल ओव्हर इंडिया. गेल्या 12 वर्सां 2014 ते 2026 आमच्या देशा भितर 90 नवीन एअरपोर्ट केले. त्याच्या भितर आमचो गोंयचो एअरपोर्ट मोपा एअरपोर्ट, मुंबय तिसरो एअरपोर्ट नवी मुंबय, अशे देशभरा भितर 90 नवीन एअरपोर्ट तयार जाले. आनी आज एअरपोर्टांची संख्या ही 74 वयल्यान 164 जाल्ली आसा. 164 एअरपोर्ट ऑल ओव्हर इंडिया. आमी लास्ट हातूंतल्यान जर आमी पळयलें की हेल्थाच्या संदर्भात हांव आनी मामले उलयताले की गोवा मेडिकल इज वन ऑफ द बेस्ट क्वॉलिटी. तशा पद्दतीची एम्स हॉस्पिटलां जी आसा ही देशभरा भितर पयलीं 12 एम्स आशिल्ली. केवळ व्हडल्या शहरांनी आतां 23 एम्स जाली. ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट ऑफ मेडिकल सायन्स. अशा पद्दतीची सुविधा ह्या राज्या भितर दिली. आनी त्यामुळे हे सगळें करता आसतना आमी 12 वर्साच्या कालावधी भितर लोकांचे हे जे आसा गरीब मनीस वयर कसो येता तें पळयलें, विकास पळयलो. आनी हें करता आसतना विरासत आमी आमची हिस्ट्री विसरूंक जायना. केवळ मताचें राजकारण केलें ना, मताचें ताका वायट दिसलें म्हणून कितें करप अशें ना. आनी त्यामुळे आमी जर पळयलें आसत की गेले लास्ट 12 वर्सां कल्चर आसत, नॅशनल इंटिग्रिटी आसत आनी गुलामी मानसिकतेंतल्यान आमी भायर सरलेले आसा. केवळ ब्रिटिशान केलें तेंच फुडें वचलें. आमचें वेगळें कितें तरी. आमी स्वतंत्र जाले, आमी स्वताचें इंडिपेंडंट हें दवरपाक शकले. आनी तेच्या भितर आज आमी पळयलें जाल्यार राजपथ जें नांव आसलें तें बदललें आनी कर्तव्य पथ केलें. कारण आमी राजपथ न्ही, आमी कर्तव्य पथ, आमी कर्तव्य बजोवपाक हें नांव दिलें. बाबासाहेब आंबेडकरांची 5 मुख्य जी स्थानां आशिल्लीं त्या स्थानांक पंचतीर्थ म्हणून तांचो विकास केल्लो आसा. बाबासाहेब आंबेडकराचे हेंच्यांनी केवळ नांव वापरलें पण आमी एक्चुअली खऱ्या अर्थान विकसीत करून तेंचें कार्य जें आसा तें लोकां समोर पावोवपाचें काम केलें. आनी तेंची मुख्य जी स्थानां आशिल्लीं ते पंचतीर्था भितर ती केल्लीं आसा. एक टायम आसलो की आमचे बिरसा मुंडा, भगवान बिरसा मुंडा तेंची जयंती जी आसा ही जयंती जनजातीय गौरव दिवस ह्या माध्यमांतल्यान सबंद देशभर ती सेलिब्रेट करपाचें ठरयलें आनी तांकां एक वेगळें स्थान निर्माण केलें आसा. सरदार वल्लभभाई पटेल यांचे स्टॅच्यू ऑफ युनिटी हो गुजरात हांगासर, बरोडा हांगासर उबो करपाचें काम ह्याच सरकारान केलें. आमी इतलीं वर्सां जालें पण आमी केवळ ज्या इंग्रजांनी बांदलेली, ब्रिटिशांनी बांदलेली जी आशिल्ली पार्लमेंटातून कामकाज करताले, पण आमी जर स्वतंत्र भारतान उरता जाल्यार स्वताच्या इंजिनियरिंगच्या आदाराचेर आमी जी नवी पार्लमेंट हाऊस जी आसा, ही संसद जी आसा, ही नवीन संसद बांदली आनी ती कार्यरतूय जाल्ली आसा. रेड क्रॉस कोर्स म्हणून जो हे आशिल्लो थंय ताका तेंच्यांनी लोक कल्याण मार्ग, त्या रोडाचें नांवच बदललें. रेड क्रॉस ना, लोक कल्याण मार्ग. मुघल गार्डन म्हणून आसलें त्या गार्डनाचें नांव बदललें अमृत उदयान. नवीन संसदे भितर सेंगोल जो आसा तेची स्थापना केली. तें आमचें हें आसा, कल्चर आसा.
ते केले. अंदमान निकोबारात 21 बेटां आसली वेगवेगळी. त्या बेटांची नांवां वेगवेगळी इंग्रजांची नांवां आशिल्ली. गुलामींतली आमी भायर सरल्यान त्यामुळे त्या सगळी नांवां जी आसा परमवीर चक्र विजेते जे आसा अशा सगळ्या परमवीरांची नांवां त्या आमकां दिल्लीं आसा. पोर्ट ब्लेअर म्हणून जे पयलें नांव आशिल्लें तें नांव बदललें आनी त्या नांवाक श्री विजयपुरम अशें नांव दिलें. कारण आमी ह्या गुलामींतल्यान भायर सरूं जाय हें तांच्यांनी ठरयलें आनी म्हणून आमी वीर शहीदों की याद म्हणजे वीर जे आशिल्ले ते शहीद वीर जे आसा तेची याद सगळ्यांक उरूंक जाय म्हणून राष्ट्रीय युद्ध स्मारक हें दिल्ली हांगासर उबारलें आनी थंय सगळे युद्ध जे तेंचे आसा ते सगळी डिटेल ते आमकां दिल्लें आसा. आमी सगळें करता आसतना 12 वर्सांचो आमी विचार जर केलो जाल्यार विविध अभियानां ह्या सरकाराच्या कालावधी भितर ताचे भितर आमकां खबर आसा की जनता कर्फ्यू लायलो. मोदी आपले जेन्ना आमची हें जालो कोवीड जालो तेन्ना आमकां याद आसा पयलो जनता कर्फ्यू आसत. मागीर थाली आनी ताली आमकां सांगलें की थाली वाजयात, ताली वाजोवपाचें एक अभियान केलें. मागीर मार्च कॅन्डल करात तें सांगलें. त्याच्या नंतर आमी हर घर तिरंगा लावपाचो की प्रत्येकाच्या मना भितर ह्या देशा भितर जागृती निर्माण करता. देशाचो स्वाभिमान घेवचो, नॅशनल इंटिग्रिटी आसूं जाय. आपापल्या घराक झेंडे लाय म्हणून सांगपाचें काम केलें. एक पेट नाम माँ के नाम आपल्या आवयच्या नांवान एक झाड लायात जेणे करून ग्रिनरी वाडली, पोल्युशन बंद जावली. तें एक अभियान आसतलें. फिट इंडिया मुवमेंट धांवपाचें आसत, युथाचो आसत किंवा वोकल फॉर लोकल हे सगळीं अभियानां नरेंद्र मोदीजीन अपील केली. पूण ही अभियानां उरूना. ह्या अभियानाचें परिवर्तन जन आंदोलनान जालें. एखादो नेतो जेन्ना सांगता लोकांक दिसता की येस हो जेन्ना सांगता हें आमच्या बऱ्याक सांगता हें जेन्ना लोकांक पडटा तेन्ना त्या नारे जे आसा त्या नाऱ्याचें परिवर्तन जन आंदोलन जाता. सगळ्यांक दिसता की म्हजो नारो आनी म्हणून वचत थंय पळयात एक पेड मागे नाम आसलो. वेगवेगळी जे हांवें तुमकां जी आंदोलनां आसा हें जें सांगलें ती अभियानां ही सक्सेसफूल करपाचें काम सुद्दां गेल्या 12 वर्सांच्या भितर दवरलेलें आसा. आनी म्हणून आमचो एक हें आसा वसुधैव कुटुंबकम. आमी म्हणटात की एक वर्ल्ड एक नेचर आमी सगळे एक आसात. आनी हें जर आमी खंय केलें आसत जाल्यार जेन्ना कोवीड जालो तेन्ना लोक सगळे भितर पळयताले अशा पद्दतीन कोण आमकां मदत करतलो काय म्हणून. एक वेळ आमचोय देश आसतलो एखादी महामारी येताली तेन्ना भायल्या देशांतल्यान आमच्या देशांत तेजो उपाय येता म्हणल्यार 20 वर्सां लागतालीं जाल्यार कितले तरी लोक मरताले. पण पयल्या वेळाचेर जावपाक शकलें. नरेंद्र मोदीजी पीएम आसले म्हणून तांचे हीच लिडरशीप 9 म्हयन्या भितर ह्या देशा भितर वॅक्सिन डेव्हलप केलें आनी दवरलें ना. आपल्या देशांतल्या लोकांक दिलें अशें ना. पण हे बाकीचे जे देश आसात सादारण 99 देशांत हे वॅक्सिन आसत टॅबलेटी आसत हे दिवपाचें काम नरेंद्र मोदीच्या सरकारान 12 वर्साच्या कामांत केलें आसा. त्यामुळे G20ची अध्यक्षता आसत हाच्या पयलीं G20 कोणाक खबर सुद्दां नासताली. पण त्याचो एक वेगळ्या पद्दतीचें तांच्यांनी जें काम केलें तें जर पळयलें जाल्यार आज देशान 39 राष्ट्रां भितर आमचे एम्बसी आमकां दिवपाक मेळ्ळे. आनी त्यामुळे आज आमी पळयतात 70 लाख कोटी 70 लाख कोटी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जी आसा ह्या देशा भितर येवपाक लागले. 38 कंट्री जे आसात 38 जेन्ना आमचेर अमेरिकेन दबाव हाडलो की जे एक्स्ट्रा टॅरिफ लायले 50% टॅरिफ लायले सरचार्ज लायलो नरेंद्र मोदी उलोवना वगीर रावले. पण ज्या तरेचें काम तांच्यांनी जर केलें आसत जाल्यार आज 38 कंट्रीज जे आसात तांच्यांनी आमचे कडेन फ्री ट्रेड एग्रीमेंट सायन मारलेलो आसा. फ्री ट्रेड एग्रीमेंटान त्यामुळे आज आमच्या धंदेकार जे आसा देशांतले तांकां दारां उपलब्ध जाल्लीं आसा ओपन जाल्लीं आसा. आनी ताचो परिणाम म्हणून अमेरिकेकूय मागीर करचें पडलें की तांकांय आमचे जो टॅरिफ देंवोचो पडलो. आनी त्यामुळे सबंद देशभर जर ते हें आशिल्लें पण तेच्या भितर आमच्या देशा भितर त्यातल्या त्यात आमी कंट्रोलान उरले बिकॉज ऑफ नरेंद्र मोदी. आनी म्हणून आज योग डे 21 तारखेर आसा. असो दीस आसा की ज्या योग डे सदांच आमी इंटरनॅशनलचे आमी मनयतात पण पयल्या वेळाचेर ह्या देशा भितर जें आमी सुरू केलें तो आज देशांत जगांतले 177 कंट्री ज्यो आसात हे योग दीस मनयतात. 177 कंट्रीज ऑल ओवर द वर्ल्ड. आनी त्यामुळे विश्वास कोणाचेर आसा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचेर. आनी त्यामुळे तेंच्यांनी जो मारलेलो बुलो जो आसा हो सगळ्या देशाक जगाक पडपाक लागिल्लो आसा. आनी म्हणून तांकां 32 इंटरनॅशनल एवॉर्ड सन्मान तेंचो सन्मान केल्लो आसा. 32 कंट्रीजांनी सन्मान केलो आनी 75% अप्रुवल रेटींग म्हणजे वन ऑफ द टॉप मोस्ट वन ऑफ द बेस्ट पॉप्युलर लिडर कोण जाल्यार नरेंद्र मोदीजी. हे आज 75% ऑफ द लोकांक दिसपाक लागिल्लें आसा. म्हणून अशें जेंच्या नेतृत्वाचेर हे आमच्या देशाचें सरकार हें चलयता तेचे चीफ तेचो लीड जो करणारो आसा स्वताक ते सेवक म्हणटात आपल्याक केन्नाच प्रधानमंत्री म्हणटात पण त्या सेवकान ह्या देशाक एकदम फुडें व्हरपाचें काम केल्लें आसा. ह्या देशा भितर तांचें जें स्वप्न आसा की विकसीत भारत 2047 त्या मार्गाचेर आमी अतिक्रमण फुडें वचत आसा.
आसतना तांच्यांनी ह्या देशाक 14 पासून आतापर्यंत 11व्या स्थानावयल्यान 4थ्या स्थानार हाडून दवरलो. येणाऱ्या दिसांनी आमची कंट्री जी आसा, देश जो आसा तो 3ऱ्या स्थानार येतलो. म्हणजे आज आमच्या फुडें केवळ 3 देश आसात. जर्मनी 3ऱ्यार आसा, दुसऱ्याचेर चायना आसा आनी पयल्याचेर अमेरिका आसा. ज्या ब्रिटिशांनी आमचें राज्य केलें, गोंयचेर पुर्तुगीजांनी केलें, पण त्या ब्रिटिशाक आमी आज फाटीं उडोवन आमी फुडें पाविल्ले आसा. आनी त्यामुळे आमची मेंटॅलिटी जी आसा ही मेंटॅलिटी पॉझिटिव्ह मेंटॅलिटी दवरप. आनी त्यामुळे हांव खरोखरच नरेंद्र मोदीजींचे अभिनंदन करता, कारण गेल्या 12 वर्सां भितर तांच्यांनी ह्या देशा भितर विकास केलो. विकास करता आसतना सगळ्यांक समतोल विकास आनी ह्या देशांतल्या सगळ्या लोकांक फुडें व्हरपाचें काम करपाचें केलें म्हणून तांकां धन्यवाद दिता. आनी म्हणून आज हें प्रेस ब्रिफींग जें आसा